आयज आमचो शिवोलचो भाव आनी म्हाजो टॅक्सी भाव ताका पुलीस स्टेशनान आपयल्ले म्हणून आमी गोंयभरचे टॅक्सीकार आनी आमी आमचे लोक आनी सोशल एक्टिविस्ट हांगा ताका सपोर्ट करपाक आयिल्ले आसा अंजुना पुलीस स्टेशनान। हांव म्हणपाक सोदतां की हो जो बिझनस आसा टॅक्सीवाल्याचो जो हांवें काल एकदां म्हणिल्लें, हो जो टॅक्सीचो बिझनस आसा तो एकूच बिझनस असो आसा जो आमच्या लोकला कडेन उरिल्लो आसा। तुम्ही पळोवपाक शकता की हॉटेल म्हण दिल्ली कार, मागीर आनी कसलो पॅराशूट आनी कितें कितें नवे नवे जे कितें बिचार बिझनस आयिल्ले आसा ते सगळे दिल्ली कार कडेन पाविल्ले आसा। आनी होच बिझनस आसा जो आमचो टॅक्सी भावां कडेन आसा। आमी सदांच आमच्या गांवचे भुरग्यांक नाजाल्यार आमच्या घरच्या लोकांक जेन्ना टॅक्सी आमच्या भावा बरोबर धाडटा तेन्ना आमकां एक ट्रस्ट आसता, एक विश्वास आसता। आणि म्हाका दिसता की हो विश्वास हो बिझनस जर आमच्या टॅक्सी भावा कडेच उरलो जाल्यारच आमचे कडेन उरतलो। आमी पळयल्ले आसा की दुसऱ्या स्टेटान कितें कितें क्रायम जाल्ले आसा, ते क्रायम खंय तरी बंद जावपाक जाय। आनी आमचे टॅक्सी भाव जे वाटेर असतात केन्नाय कितें आमकां डिफिकल्टी येता, केन्नाय आमची गाडी बंद पडटा, केन्ना आमचो एक्सिडंट जाता, पंक्चर जाता, तेन्ना आमचे टॅक्सी भाव आमकां पावता। आनी हेकाच लागून आमी सगळे गोंयचे लोक आमच्या टॅक्सी भावा बरोबर रावपाक जाय अशें म्हाका दिसता। हांवें पळयल्लें आसा हांव दुसऱ्या स्टेटान जेन्ना वता तेन्ना जे टॅक्सी एग्रिगेटर जे ऍप यूज करता तेन्ना हांव तांकां विचारता की तुमकां ह्या हितूंतल्यान कितें फायदो जाता, तेन्ना तेंच्यांनी खूब जाणांक हांवें विचारलें तेन्ना तांचे कडल्यान कळटा की हे सगळे आमकां डिफिकल्ट जाल्ले आसा, आमकां कांय म्हणजे वेळ मेळना। आमी जे पयलीं 8 वरां काम करताले ते आतां 16 वरां आमकां काम करचें पडटा, तरी सुद्दां आमचे कडेन कांय पयशे उरना। सो हांव मागता सरकारा कडेन की तांचो जो मुद्दो आसा, जो एग्रिगेटर तांकां नाका म्हणटा ते तांच्यांनी सिरियसली घेवचो आनी आमचो